फाटलो कितलोसोच ते पणजे रस्त्यांचें काम चालू आशिल्लें आनी रस्ते सगळे फोडून दवरिल्ले आनी सगळे कडेन बोवाळ जातालो. सगळे मिडियानूय बीन हे कंटिन्युअसली हो इशू हायलायट जातालो. पूण जेन्ना रस्ते आतां ऑलमोस्ट रेडी जाले तेन्ना आतां स्मार्ट सिटीचे जो इशू आसा तो मातसो थंड जाला आनी लोक आतां हळू हळू विसरपाक लागल्या. पूण एक लक्षांत दवरपाक जाय, स्मार्ट सिटी म्हणजे फक्त रस्ते न्ही. स्मार्ट सिटी म्हणजे खूब वेगवेगळे अशे डजनांनी अशे प्रोजेक्ट आसा जे स्मार्ट सिटीज नांवाचेर गोंय पणजे इम्प्लिमेंट केल्या आनी ताजेर मोर देन 2000 करोड स्पेंड जाल्या. हातूंतलो असो एक प्रोजेक्ट आसा जाचें नांव आसा गोवा इंटेलिजंट सिटी मॅनेजमेंट सिस्टम. आनी ह्या प्रोजेक्टा अंडर पणजे भर आनी पणजेच्या भायर पेरिफेरीचेर CCTV कॅमेरा बसयल्यात. जवळ जवळ 382 कॅमेरा बसयल्या आनी ताजे खातीर तांचें म्हणणें आसा की क्रायम आनी ट्रॅफिक मॅनेजमेंटा खातीर हे कॅमेरा बसयल्ले आसा. त्या शिवाय वेगवेगळे तरेचे सेन्सर्स बसयल्ले आसा आनी अशी कितल्योश्यो सिस्टम्स बसयल्ले आसा. पूण तातूंतले कितल्यो सिस्टम चलता हाजी अजून पर्यंत कोणेच ऑडिट केल्ली ना आनी कोणाक अजून खबर ना की स्मार्ट सिटीच्या नांवाचेर हांगा कसले कसले प्रोजेक्ट आयल्या. तुमकां खरें दिसपाना सांगल्यार की पणजे पाट्यार असो एक ह्या गोवा इंटेलिजंट सिटी मॅनेजमेंट सिस्टमाच्या अंडर ताचेर ऑलरेडी 180 करोड 180 कोटी रुपया ह्या प्रोजेक्टाचेर स्पेंड जाल्या. आनी आनीकूय कितलेशे स्पेंड जाला आसतले. ह्या प्रोजेक्टाच्या अंडर एक भाग आशिल्लो तो म्हणजे स्मार्ट पार्किंग. तुमी कोणें आयकलां पणजे स्मार्ट पार्किंग आशिल्लें? आतां हांव आतां आसा पाट्यार आनी पाट्यार हो प्रोजेक्ट 3 वर्सां पयलीं ऑलरेडी तांकां पे करून लॉन्च जाला. 3 वर्सां पयलीं ह्या प्रोजेक्टाचें लॉन्चिंग जालां पूण अजून पर्यंत कोणाक खबर आसा पाट्यार स्मार्ट पार्किंग आसा म्हणून? सो हांव तेंच पळोवपाक आयलां हें स्मार्ट पार्किंग खंय आसा आनी हें कशें चलता तें आमी पळोवपाचो प्रयत्न करया. एक व्हडलो तरेचो एक फ्रॉड आमी म्हणपाक शकता आनी हाका कोण जबाबदार आसा आनी हे अजून पर्यंत ताजेर कसलीच एक्शन कित्याक जायना तें कळना. 3 वर्सां जालीं पयशे पे करून प्रोजेक्ट लॉन्च करून आनी हे स्मार्ट सिटीचो पार्किंग स्मार्ट पार्किंग म्हणून जो कितें प्रकार आसा जो तांच्यांनी पाट्यार ते म्हणटात आमी स्टार्ट केला तो खंय दिश्टी पडना, कोणाकच खबर ना. पण पाट्यार स्मार्ट पार्किंग खंय आसा तें. आतां ह्या स्मार्ट पार्किंगाच्या अंडर 625 सेन्सर्स तांणी अख्खे पाट्यार बसयल्ले आसा, वेगवेगळ्या रस्त्यांचेर बसयल्ले आसा पार्किंगा खातीर. आनी ह्या सेन्सराच्या प्रमाणे सेन्सराचे जेन्ना गाडी वयर दवरतले तेन्ना ती एरिया ऑक्युपायड अशे तरेची एक थ्रू एप आनी अशी एपूय तांच्यांनी केल्लें आसा. आनी तें एपूय कोणाक खबर ना, तांच्यांनी खंय ताची पब्लिसिटी करूं ना कारण ते अजून प्रोजेक्ट लॉन्चूच जावं ना. अजून पर्यंत तांचें कांयच सिस्टम ना. फक्त तांच्यांनी नांवाक तांचे हे सेन्सर्स बसयल्ले आसा. अशे प्रत्येक पार्किंगाचेर हे सेन्सर बसयल्ले आसा आनी तांची एक पणजे एक कमांड सेंटर आसा. त्या कमांड सेंटरान बसून तांकां खंय हे सगळें दिश्टी पडटा खंय खंय गाडी पार्क केल्ली आसा आनी पूण तांकां दिश्टी पडून कितें फायदो आसा. सो लोकांक ताजो फायदो कित्याक जायना? इतलो 180 करोड स्पेंड करून जर पब्लिकाक जर ताजो फायदो जायना जाल्यार ह्या स्मार्ट सिस्टमाचो फायदो कितें आसा? आनी अशेंच हे सगळे स्मार्ट सिटीच्या प्रोजेक्टांची परिस्थिती आनी दयना अशीच जाल्ली आसा. अशे प्रोजेक्टाच्या नांवाचेर पयशे स्पेंड केल्ले आसा आनी ते एक्चुअल लोकांक ताजो कसलोच फायदो ना. ह्या सो कॉल्ड इंटेलिजंट सिटी मॅनेजमेंट सिस्टमाचो एकूच फायदो आनी एकूच गोश्ट चलता ती म्हणजे चलन दिवपाची, लोकांक टोपी घालपाची, लोकां कडच्यान पयशे वसूल करपाची. ही एकूच सिस्टम ह्या मॅनेजमेंट सिस्टमा अंडर चलता. बाकीची तातूंत भितर कितल्योश्योच गोश्टी आसा करपासारक्यो. सेन्सर्स आसा, मागीर एनवायरमेंटल सेन्सर म्हण आसा ताजेर आमी मागीर परत उलोवया. वायफाय फ्री वायफाय म्हण आसा ते कितले लोक यूज करता इज अ क्वेशनेबल. हे अशे तरेचे हे प्रोजेक्ट आतां आमी पळोवपाक आयल्या तो हो स्मार्ट पार्किंग सिस्टम. हांगा खंय 625 स्मार्ट पार्किंग स्लॉट्स आसा आनी हांगा एक एप आसा. तें एप लोकांनी डावनलोड करपाचें आशिल्लें आनी तें डावनलोड करतकीर लोकांक कळपाचें की बाबा खंयचो जागो वेकंट आसा त्या प्रमाणे तांणी वचपाक जाय आशिल्लें. पूण हें एप तांच्यांनी ऑलरेडी एप आसा. तुमकां दाखयता हांव एक्चुली एप म्हणजे कितें आनी केदें व्हडली तें एक एक्चुली जोक तो हें एप लोकांक कोणाक खबर ना आनी तें एप चलयना.
ताजेर कसलेंच सगळे कंप्लीट वेकंट म्हणून दाखयता ते एक हें केलें जाल्यार गाडी आसा जाल्यार सुद्दां वेकंट म्हणून दाखयता कारण ही सिस्टम अजून पर्यंत तांणी लागू करूं ना 3 वर्सां जालीं ही सिस्टम लॉन्च करून तांकां पयशे ऑलरेडी पावले पूण लोकांक मात ह्या गोश्टींचो फायदो जायना सो ही स्मार्ट सिटी म्हणजे कितें आनी स्मार्ट सिटीची हे प्रोजेक्ट आसा ते कोणा खातीर आसा फक्त पयशे खावपा खातीर आसा असो प्रश्न पडटा खरें म्हणजे ताबडतोब हे सगळे जे स्मार्ट सिटीचे प्रोजेक्ट आसा तांचें ऑडिट जावपाक जाय तांचेर येवन एक्चुअल ग्रावंडाचेर वचून ते कितें जालां आनी एक्चुअल कितले पयशे स्पेंड केल्या ती सिस्टम चलता काय ना हें एक्चुअली पळोवपाक जाय तशें दिसता की आंद्रे दळटा आनी कुत्रे पीठ खाता अशी सद्या परिस्थिती ह्या स्मार्ट सिटी जाल्ली आसा सरकार पयशे मोडत आसा पयशे स्पेंड करत आसा 1,500 कोटी रुपया ह्या स्मार्ट सिटीचेर मोडल्या पूण पब्लिकाक ताचो कितें फायदो जाता कितले प्रोजेक्ट इम्प्लिमेंट जाल्या कितले प्रोजेक्टाचो इम्प्लिमेंट जावन लोकांक फायदो जाला हें आयज पळोवपाची सामकी गरज आसा हे अशे तरेचे बोर्ड तांणी सगळ्या हांगा लायिल्ले आसा आनी ते बोर्ड कितें दाखयता की कितले वेकंट आसा स्लॉट्स पार्किंग स्लॉट्स ते ह्या बोर्डाचेर दाखयता आतां हांगा हो जो बोर्ड पळयत जाल्यार इतली मिसलिडींग आसा कंप्लिटली कारण तो सदांच सगळे स्लॉट्स वेकंट दाखयता गाडी हांगा फुल्ल भरी जातल्यो तरी आसतना हे हांगा वेकन्सी 221 4 व्हिलर आनी 177 2 व्हिलर अशें हो बोर्ड हे मिसलिडींग बोर्ड चालू आसा सद्या हांगा आनी हे येदी व्हडली सिस्टम येदी व्हडली सगळी टॅक्नोलॉजी आनी हे इतले 3 वर्सां जालीं हांगा कुसता ताजो यूज जायना हे जे पळय सेन्सर लायल्यात आतां कितले वर्सां जालीं हे सेन्सर लावन तांची परिस्थिती ऑलरेडी बिकट जाल्ली आसा एप लॉन्च जावंकच ना पूण ताजे पयलींच हे सेन्सरांची जीव सोडपाचेर पाळी आयिल्ली आसा ती सेन्सराची परिस्थिती पळया हे पळय आनी तातूंत भितर ताजे माती गेल्ली आसा पावसान तर तांची परिस्थिती इतली बिकट जाल्ली आसा की हाका पळय हाजेर भितर कंप्लीट ताचेर माती भरल्या आनी ताच्या उदकान जर उदक भरिल्लें आसलें ते जर कांय सेन्सर चलपाची शक्यता कमी अशे तरेची हे सेन्सरांची परिस्थिती हो पळय सेन्सर एक आसा थंय एक आसा आनी दुसरी मजा म्हणजे जेन्ना 2 सेन्सर पार्किंग भितर शिस्तय जाय ते सेन्सर जर मदीं उरलो आनी 2 सायडीन जर गाडी पार्क केल्यो जाल्यार त्या सेन्सराचो कांयच फायदो ना कारण सेन्सराच्या वयरच जर गाडी आयली जाल्यारच तो डिटेक्ट जातलो की गाडी ती पार्किंग स्लॉट भरिल्लो आसा म्हणून जर सेन्सर मदीं उरलो आनी दोनी सायडीन जर गाडी पार्क केली जाल्यार सेन्सराक कळपाचें ना की थंय गाडी आसा काय ना ती आनी त्या हाचो फायदो जावपाचो ना लोक मुद्दम थंय एप पळोवन येदा कदाचीत जर एप फाल्यां लॉन्च जालें आनी लोक जर ते चलपाक लागले जाल्यार लोक जर पळय वेकन्सी म्हणून पळोवन आयले आनी थंय जर येवन जाग्यार पळयता जाल्यार थंय गाडी ऑलरेडी भरिल्ली आसतली अशे तरेची फजिती जावपाची परिस्थिती पाळी येतली सो हांव आतां जिंजर हॉटेल त्या भायर आसा आनी आतां आमी हे एप केदो व्हडलो एपाचो जोक तो आमी पळोवया तुमकां दाखयता आतां हे एप हे पळयात हे पणजी स्मार्ट पार्किंग म्हणून एप तयार केल्लें आसा हाजेर कितलेशेच लाखान रुपया स्पेंड केले आसतले हे एप आतां आमी पाट्यार आसा आनी पाट्या वयलें हे पार्किंगाचें सिच्युएशन ह्या एपाचेर दाखयता हांगा 4-5 तांच्यांनी वेगवेगळे सेक्शन्स केल्ले आसा एक म्हणजे डेम्पो टावराच्या भायलो रस्तो मागीर आयलो पाटो म्हणून एक सेक्शन केल्लें आसा मागीर सेंट्रल लायब्ररी आसा ताजे भायली एक एरिया आनी पासपोर्ट ऑफिस आसा ताजे भायली एक रोड आनी लास्ट म्हणजे KTC बस स्टँडा कडची रोड अशे तरेचे 5 तांच्यांनी सेक्शन्स केल्लीं आसा सो तुका खंय वचपाक जाय तें एक तर तूं हांगा डायरेक्टली क्लिक करपाक शकता आतां जर तुका लायब्ररी कडेन काम आसा आनी लायब्ररी कडेन वचपाचें आसा सेंट्रल लायब्ररी कडेन सेंट्रल लायब्ररी म्हणलें आनी आतां सेंट्रल लायब्ररी कडेन आतां 3 वेगवेगळे रोड आसा एक म्हणजे ऑपोजीट जिंजर हॉटेल ऑपोजीट लायब्ररी आनी ऑपोजीट LIC बिल्डींग हो फुडलो रोड आसा तो ह्या रोडा वयली ही पार्किंग सिच्युएशन आसा आतां हाजे प्रमाणे एवेलेबल 51 जिंजर हॉटेल आतां हांव जिंजर हॉटेलाच्या ऑपोजीट आसा आनी जिंजर हॉटेलाच्या ऑपोजीट तो म्हणटा 51 2 व्हिलरांचें पार्किंग आसा आनी 13 काराचें पार्किंग आसा आनी तशेंच लायब्ररीचे ऑपोजीट म्हणटा तो 51 2 व्हिलर आनी 38 कार पार्किंग आसा आनी दुसरे ऑपोजीट LIC बिल्डींग 2 2 व्हिलर आनी 24 कार पार्किंग आतां तुमी जर हांगा पळयत जाल्यार हांगा फूल ऑलरेडी सगळें फूल आसा कंप्लीटली जी लेन आसा जिंजर हॉटेलाची भायली ती कंप्लीटली फूल आसा आनी तो खंयची हे अवेलेबिलिटी दाखयता खबर ना आजवर तें एप चलना
आतां आमी फुडें या. आतां आमी जिंजर हॉटेलाच्या रोडाचेर आमी क्लिक करया आनी कितें येता तें पळोवया. हें ती आमी पळयात. हांगा टोटल 13 पार्किंग स्लॉट आसा. ऑपोजीट जिंजर हॉटेल 13 पार्किंग स्लॉट आसा. कितें आसा बरयलें हांगा एवेलेबल हें सगळें एवेलेबल. 13 पार्किंग स्लॉट एवेलेबल दाखयता. आतां हांगा तुमी दाखया म्हाका खंय 13 पार्किंग स्लॉट एवेलेबल आसा तें एप. आतां जर हांगा एवेलेबल आसा जाल्यार आमी हाजेर क्लिक करपाक शकता आनी ताजेर क्लिक करतकीर इट शोज अस द मॅप. ताका मॅप ओपन जाता आनी मॅपांतल्यान तो दाखयता की त्या पार्किंगा पर्यंत कशें वचपाचें. आतां तुमी जर खंयच्यान तरी पयसुल्ल्यान तो एप पळयलें आनी तूं बरो खूश जावन जर हांगा वेकंट आसा म्हणून पार्किंग जाल्यार हांगा येवन पळय जाल्यार कितें जातलें की हांगा येवन पळय जाल्यार पार्किंग एवेलेबलच ना. अशी परिस्थिती ह्या एपाची आनी हे स्मार्ट पार्किंगाची सद्या पणजे जे पाट्यार जे स्मार्ट पार्किंग केलां 625 पार्किंग स्लॉट्स ते हांगा तयार केल्या. स्मार्ट पार्किंग स्लॉट तांकां तांणी सगळे हांगा ताका सेन्सर्स घातल्या. ते सेन्सर अजून चलनात. एप अजून लॉन्च केलां पूण एप चलना. आतां आमी पयलीं गोवा इंटेलिजंट सिटी मॅनेजमेंट सिस्टम म्हणजे जाचेर 180 कोटी रुपया खर्च केल्या आनी ताजे शिवाय आनीकूय खर्च केल्ले आसतले पूण सद्याक एज पर द रिकॉर्ड आमकां फक्त 180 कोटी रुपया दिवचे पडटा. ताजी कितलेशेच प्रोजेक्ट कशे चलना आनी ते कशे युजलेस जाल्ले आसा ते आमी पळयलीं. 3 वर्सां जालीं हो प्रोजेक्ट स्मार्ट सिटीचो इम्प्लिमेंट जावन ताजें लॉन्चिंग जालें पूण हातूंतले चडश्यो गोश्टी कांय चलना. लोकांक कसलोच फायदो ताजो ना. फक्त पयशे मात खर्च जाल्ले आसा. स्मार्ट पार्किंग आमी पळयलें. त्या स्मार्ट पार्किंगाची परिस्थिती कितें आसा. स्मार्ट पार्किंग नांवाचेर कितलेशेच 625 सेन्सर्स घातल्या पूण तें एप लॉन्च जावना केन्ना. लोकांक ताजो कसलोच फायदो ना. इट इज नॉट वर्किंग आनी अशे तरेची परिस्थिती 3 वर्सां चलना जाल्यार हाजो ताजो कांयच फायदो ना आनी तें हाजे फुडें चलपाना. इट इज फॉर शुअर. सो हाका जबाबदारी काय ना. एकावंटेबिलिटी काय ना. गव्हर्मेंट हाका कसलेच एकावंटेबल धरना कोणाकच. हें कशें जावपाक शकता. हो लोकांचो पयसो अशे तरेन वेस्ट कसो जावपाक शकता. त्या शिवाय आमी आतां पयल्या आनीकय तुमकां गोश्ट दाखयता. हो तुमच्या फाटल्यान वता एक बोर्ड दिश्टी पडटा. तो एक आनीक व्हडलो व्हायट एलिफंट. अशे तरेचे बोर्ड पणजे तांच्यांनी ह्याच हाजे अंडर घातल्या आनी ताका 10 अशे तरेचे बोर्ड घातल्या. हे वेरिएबल मेसेज डिस्प्ले म्हणटा ताका. पब्लीक अवेरनसा खातीर खंय ते वेरिएबल मेसेज डिस्प्ले बोर्ड हे सगळे अशे GMC धरून ते मिरामार बस स्टँड पाटो अशे कितलेशेच एरियेन 10-15 बोर्ड घातिल्ले आसा. इतली तेंप ते अशेंच युजलेसली चलताले. अशेंच वेस्ट जाताले. इलेक्ट्रिसिटी गरजे भायर वेस्ट जाता. तातूंत कांयच मेसेज ना. पब्लीक अवेरनस सोडाच कसलोच ताजो फायदो ना. आनी आतां फायनली ते आतां पळय जाल्यार आतां सद्या बंद पडल्या. सो अशीच परिस्थिती ह्या प्रत्येक प्रोजेक्टाचेर जातली. अशेच तरेचे पयशे वेस्ट जातले आनी हे इलेक्ट्रॉनीक खास करून ज्यो गोश्टी आसा त्यो इलेक्ट्रॉनीक गोश्टी केन्ना चलनात आनी त्यो कोणी येवन चॅकय करूना. विदावट चॅकींग हे पयशे तांकां कशे दिले हो एक मोठो प्रश्न आसा. हो आसा पार्किंग लॉट क्रिसेंट हॉटेल हांगा लागींच आसा आनी क्रिसेंट हॉटेलाचो पार्किंग लॉट क्रिएट केला आनी 30 पार्किंग स्लॉट आसात हांगा अशें म्हणटात एज पर द टेंडर डॉक्युमेंट. 30 स्मार्ट पार्किंग स्लॉट केल्या आनी हाजेर ऑलमोस्ट 81 lakhs स्पेंड जाल्या. आतां हांगा स्मार्ट पार्किंग कसलें ताजेर कितें स्मार्टनेस आसा खबर ना. हाका एनी नॉर्मल पार्किंग स्लॉट आसा पूण हाका स्मार्ट पार्किंग म्हणून नांव दिल्लें आसा. सो हे प्रत्येक कडेन तशेंच आसा. स्मार्ट म्हणून नांव दिल्लें आसा स्मार्ट सिटी भितर. प्रत्येक गोश्ट स्मार्ट म्हणटा पूण तातूंत कसलेच स्मार्टनेस नासता आनी एक्चुली नॉर्मल जी गोश्ट आसता ताजे परस ताजी परिस्थिती वायट आसता. हांगा हो आसा पार्किंग लॉट. हातूंत स्मार्टनेस कितें आसा तुमीच पळयात. आतां हो आसा दुसरो स्मार्ट पार्किंग लॉट. आतां आमी पळयलो क्रिसेंट हॉटेला कडेचो पार्किंग लॉट. आतां हो शारदा मंदिराच्या ऑपोजीट मिरामार शारदा मंदिर स्कूल आसा ताजे ऑपोजीट हो पार्किंग लॉट स्मार्ट सिटीच्या अंडर कंस्ट्रक्ट केला आनी हाजेर ऑलमोस्ट 1.5 कोटी रुपया खर्च केला आनी हातूंत 65 व्हेहिकल्स दवरपाची पार्क करपाची फेसिलिटी आसा अशें टेंडर म्हणटा. आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट गोश्ट म्हणजे तांच्या हाजे प्रमाणे हो फाटल्या वर्साच हाजें काम कंप्लीट जालां आनी सगळे कॉन्ट्रॅक्टराक पयशे बी सगळे पावल्या. आतां ह्या पार्किंग लॉटा भितर हातूंत भितर स्मार्ट कितें आसा तें कळपाक कसलीच मार्ग ना. कारण हांगा स्मार्टनेस लायक एनी नॉर्मल पार्किंग लॉट हातूंत स्मार्टनेस कितें आसा हांगा जे पळय सेन्सर्स बसयतात जशे पाठार बसयल्या तशी सेन्सरूय हांगा बसयल्ली ना.
सो हातूंत भितर स्मार्टनेस कांयच कळना. हो म्हाज्यान फाटल्यान दिश्टी पडटा तो चार्जींग पॉयंट. हांगा इलेक्ट्रिकल व्हेकल्स चार्ज करपा खातीर तांच्यांनी प्रोविजन केल्लें आसा आनी दीस इज ऑल्सो पार्ट ऑफ दीस स्मार्ट पार्किंग लॉट. पूण अजून पर्यंत आतां एज पर द कॉन्ट्रॅक्टर पयशे पावल्या, काम ऑलरेडी कंप्लीट जालां इन मार्च 2023. पूण हो खंयच स्टार्ट जावपाची कसलेंच चिन्ह दिश्टी पडना. हांगा अजुनूय बंद आसा आनी अशेंच तरेचे सगळे जे स्मार्ट सिटीचे प्रोजेक्ट आसा ते अशेंच अर्दकुटे पडिल्ले आसा. ते केन्नाच सारके चडशे प्रोजेक्ट आसा ते सारके चलच ना. तेजे पयशे स्पेंड जाल्या पूण ते कसलेच कोणाच्या युजाक ना. अशे तरेचो हो आनीक असो वायट एलिफंट म्हाज्या फाटल्यान दिश्टी पडटा. आनी कांय दिसांनी होय मोडून वतलो, ताजे मेंटेनन्स कांय आसपाना आनी तो चलपाचोय बंद जातलो. पूण शेकराचे आनी आमचे पयशे हातूंत भितर ऑलरेडी गेल्ले आसा. ही परिस्थिती स्मार्ट सिटीच्या चडशा प्रोजेक्टांची आसा.